तशें एक फावटी एक ल्हानसो भुरगो 8 वर्सांचो भुरगो एका दुकानार सशी येता आनी ताजे कडेन 1 रुपयाचें कॉयन आसा आनी त्या दुकानदाराक तो विचारता, तुज्या दुकानांत देव मेळटाय, म्हाका म्हजे कडेन 1 रुपया आसा, म्हाका देव जाय, 1 रुपयाक म्हाका देव दिताय म्हणटाना दुकानदाराक वो पिसो म्हणचे ताका जोर करून धांवडयता. वो भुरगो परतून 1 रुपया काडून न्हू आनी जायत्या दुकानांक वता, सगळ्यांनी ताका जोर केले आनी धांवडयले. निमाण एका व्हडल्या दुकानाक वता, थंय तरी ताका 1 रुपयाक देव मेळटा गी म्हणून पळया म्हणून 1 रुपया दिता ना, 1 रुपया आसा म्हजे कडेन, म्हाका 1 रुपयाचो देव दी म्हणटाना तो दुकानदार कितें करता का, हातांतले पयशे मात उडयता आनी अशें लोटता मात्र थाकाय लुटून घालता. दुकानांत हांव लुटून घाल्लो तो वचून लोळून लोळसो मार्गार पडटा. ओ भुरगो मार्गार पडटा आनी तक्षण एक व्हडले मर्सिडीस कार येवन थंय रावता, सडन ब्रेक घाल. वो भुरगो पडला मार्गार. त्या कारांत तो एकलो ग्रेस्त मनीस भायर येता आनी त्या भुरग्याक विचारता, कितें जालें तुका, कित्याक पडलें तुवें, कोणें लुटून घालें, कित्याक लुटून घालें. तेन्ना हो भुरगो म्हणटा, अंकल म्हजे कडेन 1 रुपया आसा, म्हाका 1 रुपया कोणी देव दिवंक हांगासर तयार ना. म्हणटाना हो ग्रेस्त मनीस ताका विचारता, म्हाका कोणी देव दिना, तुका देव कित्याक जाय, तुका देव कित्याक जाय. म्हणटाना हो भुरगो म्हणटा, म्हजी आवय आस्पत्रेंत आसा, कठीण पिड्यांत वळवळटा आनी डाक्टरान म्हणान देवा शिवाय तिका कोणूच बचाव करूंक शकना, म्हजे कडेन आसचो 1 रुपया, म्हज्या आवयक बचाव करचे खातीर म्हाका देव जाय. तशें म्हणटाना हो ग्रेस्त मनीस म्हणटा, तुका देव जाय गी, तुका देव हांव दिता म्हणटा मात्र न्ही तो एक बरें पेपर काडटा आनी त्या पेपरार बरयता, पेपर मापटिता आनी एका कावारान घालता आनी म्हणटा, धर हें कावार व्हर आनी त्या आस्पत्रेच्या ह्या पाल्यान या, नांव बरयलां थंय कावारार, त्या डाक्टराक दी म्हणटा. आनी हो भुरगो तें कावार काडून घेवन लेटर काडून घेवन आस्पत्रेक वता आनी त्या डाक्टराक सोदून काडून त्या डाक्टराच्या हातीक घालता. ते पेपरांत कितें बरयलें वाचतस तो डाक्टर कितें करता, तक्षण दुसऱ्या स्पेशलिस्टांक आपयता आनी ह्या भुरग्याच्या आवयक तक्षणांत स्पेशल वॉर्डाक व्हरता. आनी मात्र न्ही पुराय दुसरे व्हडले डाक्टर येवन तुजी पुराय टेस्ट करयतात आनी पुराय कितें करूंक आसा तें सगळ्यांक बऱ्यांतली बरी तिका ट्रिटमेंट दितात आनी ती बरी जाता. बरी जाल्ल्या उपरांत थोड्या दिसा उपरांत वस्सू चिट बरोवन दिल्लो मनीस त्या आस्पत्रेक भेट दिता. भेट दिताना हो आस्पत्रेक आयला मात्र असले डाक्टर धरले, स्टाफ धरले, सगळे नर्सां धरले, धांवून येतात आनी ताचे सांगात उबी रावतात. उबी रावतात मात्र न्ही हो मनीस वचून ह्या भुरग्याच्या आवयक वचून मेळटा. आवय भियेल्या, आमी गरीब, त्या सादारण वॉर्डांत कित्याक म्हाका स्पेशल रुमान घालना, स्पेशल ट्रिटमेंट दिला, आमचे कडेन पयशे नात, कित्याक म्हाका ह्या स्पेशल वॉर्डान दवरला. ताका वो आयिल्लो मनीस म्हणटा, तुज्या ह्या 8 वर्सांच्या पुतान तुजे सगळे ट्रिटमेंटाचे पयशे भरल्यात म्हणालो. हाणे भरल्यात, कुशीक आवयच्या कुशीक वो न्हिदोन आसा 8 वर्सांचो भुरगो आनी हाणे भरल्यात, कशे भरल्यात. वयताने सगळे ट्रिटमेंटाचे पुराय बील भरला मात्र न्ही, बरोवन आनीक उरल्यात पयशे आनी ते पयशे ताच्या शिकपाच्या खर्चाक हांव खर्चिता म्हणालो. दोगांयची तूं पडली, पुता अशें कित्याक केलें, तरी म्हज्या पुतान कितें केलां. त्या दाळा हो मनीस म्हणटा, तुज्या पुतान 1 रुपयाक देवाक घेतला आनी त्या देवान हाच तुका बऱ्यांतल्या बरें ट्रिटमेंट दिलां, ह्या दिवयलां. मात्र ट्रिटमेंटाक करसून आनीक जायतो पयसो उरला
आनी त्या पयशांनी ह्या भुरग्याक कितलें शिकोवंक आसा तितलें ताका शिकोवंक तितले पयशे उरल्यात म्हणाल. ₹1 ह्या भुरग्यान देवाक आपणायलो आनी तो बरोवन दिल्लो मनीस आनी कोणी न्ही, त्या व्हडल्या नांवार्देक हॉस्पिटलाचो फावंडर स्थापक. देखून ह्या भुरग्याक आसली ती भक्त, ताजो भावार्थ तो सोदून गेलो देवाक. ₹1 ताणें देवाचो आदार जोडलो.